माझे नाव सेंड्रा आणि हांव वास्कोचे लंडन आसता। हांव बरो नासलोलें आनी हांवें मामीक सांगलें की हांव बरो ना आनी मामीन म्हाका सांगलें ब्रदरा कडेन उलय। हांवें ब्रदराक कॉल केलो, ब्रदरान म्हाका सांगलें यो म्हणून गोंयां। हांवें मारगांव डॉक्टराक दाखयलें। डॉक्टरान सांगलें की सगळें टेस्ट करून ऑपरेशन करपा पडटलें। ऑपरेशन करून हांव बरो ना जालें। म्हाका अशें करून दिसपा लागलें की देंवचार म्हाका धरता आनी म्हाका सांगता की तूं बरें जावपा ना। हांवें मामीक सांगलें प्रेयर कर म्हणून आनी दुसरे दिसाक ब्रदराक आपय म्हणून। ब्रदर येयलो, ब्रदरान म्हाजेर प्रेयर केलो आनी ब्रदरान विचारलें कितें जाता। हांवें ब्रदराक सांगलें हांव कांय खायना पिना, म्हाका जायना, हांवें लायक गिव अप केलें म्हणून। ब्रदरान सांगलें की कांय ना तूं जातोलें बरें। आनी ब्रदरान म्हाका पेज लायली, सांगून हें जेजूचें पवित्र रगत आनी जेजूच्या पवित्र रगतान तुका पेकोवणी मेवली। आनी त्या वेळार सावन हांव सगळें खावपाक लागलें। आनी ब्रदरान प्रेयर कोत्ता कोत्ता सांगलें की रूम चेंज कर। आमी गेली रूम चेंज करपा, तो रूम चेंज जावना कित्याक लायक सगळें फूल आसलोलें। मागीर पावस चडलो आनी आख्या रूमान उदक येयलें। आनी मागीर मामीन वचून सिस्टरीक सांगलें की आख्या रूमान उदक येयलें। मागीर आमचो रूम चेंज केलो आनी हांव भितर सोदांच हांवें जेजूची इमाज चोयली। आनी त्या रूमान पावतकीच हांव कंप्लिटली बरें जालें। हांव देवाक आयज आर्गां दिता आनी हांव ब्रदराक थँक्यू म्हणटा आनी ब्रदराच्या फॅमिलीकूय थँक्यू म्हणटा आनी राजेश अंकलाकूय थँक्यू म्हणटा कित्याक ताणें म्हाका जायते हेल्प केलें म्हणून। मॅनेजर्स हॉस्पिटलान एडमीट आसले, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। ताका ऑपरेशन केलें आनी तेजे रुमान न्हिदयलें, प्रेज द लॉर्ड। रातचे देंवसार त्रास करपाक लागलो, अशें म्हणपाक लागलो हांव तुका उबान वता, प्रेज द लॉर्ड। जायते भियेले भुरगे, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। दुसरे दीस हांव मागणी करपाक गेलो, हांवें म्हणलें रूम चेंज कर। तेमी नर्सीक विचारलें, नर्स म्हणटा एमटी कांयच ना, फूल आहा, प्रेज द लॉर्ड। जेन्ना हांव हॉस्पिटलाच्यान भायर सरलो, 5 मिनटान पावस पडलो, ऑटोमॅटिकली स्लॅब फुटून घेवन उदक भितर सरलें आनी सगळ्या रुमान उदक जालें, प्रेज द लॉर्ड। आनी त्याच वेळार डॉक्टरान आनी नर्सीन रूम चेंज केलो आनी ते दुसरे रुमान पावतकच हे चेडू जेई नासले, खाय नासले, ते आपशेच जेवपाक लागले, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। बट देवाचे येवजण आमचे सगळे आसा जाल्यार सगळे घडून येता, वय कित्याक, प्रेज द लॉर्ड। नर्सीन ना म्हळ्यार म्हणे कोता घेता, बट देवाचे उतर वयल्यान येता, प्रेज द लॉर्ड। म्हाका आशें ह्या भुरग्याक ते बरेपण दिल्ल्या खातीर, गुण केल्ल्या खातीर तुका अर्गाने वळटा। सगळे दुयेंताचे मूळ आनी कितें आसा जाल्यार ह्याच वेळार तुज्या नांवान ब्रेक जावचें। In the name of the Father, Son and the Holy Spirit, amen. Praise God.